तिर्गस्याजा गोले बाबा सोतो प्रार्थन करता प्रार्थुया देवा तू नल्ले ची भेट करता है अनि बाबा ऐसा क्या मोगा ना का उसे हम चेतु की दया अर्जित कर अनि हम ची भेट करो कई जाम जब कुबले हो गई तू समझ में दे आसाय मनो हम का भोगा शिव कर दिस हम चा सुनिया हो गई अतः तिर्गस्याजा धर्माध्यक्षा सेवा कर भी मान भेटेगा अनि गोले बाबा तू बोल क्रिस्तसो मनिया दे जाऊं आम जब मजे आई लाम चाहती है सिर्फ जा श्रेष्ठ मनिया दिया आमी दुकान आम सो मोगा सो मान बगेता आता गोड़े बाबू लोग का फुट कर रोए था उपरांत एक जमात जाओ यादव वाले को यार बोसन गोड़े बाबू लोग का चेहरे को ये बुदा चुकते था तो वाले लोग का इस ओपन को से बुदा चुकते हैं उन्हें ये बुदा चुकते हैं Christ, I'm just a mere worm.
उपरांत गोळे बापू गुस्सा सोडून भोंवडी करून आमच्या सडवंदाच्या नामान आमच्या तब्येतीची भेट करून आयिल्ल्या आमच्या गोव्या तुझ्या तब्येन दिल्ल्या किस्तक हिंदा ताच्या सडवंदाचो संदेश तूं हाण आयला म्हण ह्या पुस्तकाच्या मुखाम वरवीं आमी वळता राव. आतां फेर कशें आसा पास्काच्या वाटेन तां पेटयलेली मानाची वाग गोळी बापा दिवन म्हणटा. क्रिस्त जावन सासून सरसो उजवाड ताका पत येता तो उजवाडाचे येता आनी ताच्या उजवाडाक काळो पळता. आमचे ते भावार तसो उजवाड पेटोवन तुका आमच्या गोड्याक आदार आनी कृपा लागलो त्या क्रिस्त आमच्या शिमे वरवीं आमेन. ह्या वाक्या बाबा गोळे बाबा सोबे आपूण वापरतात म्हणून दाखोवच्या फिरकस यासात आणि फिरकसच्या गोळे मंडळीचे सने आता तांचे वाती गोळ्याच्या हातात त्या वाती तांना पेटोवन जीवन वचे म्हणजे गीत गावचे थोडं लोकांनी पोचते. Thank you.
आमी जाऊन आसाव पवित्र सभेचे सांदे आणि आमचो श्रेष्ठ गवळी जाऊन आसा ख्रिस्त संसारिकचो प्रतिनिधी आमचो भाग्यवंत बाप फ्रांसिस भवार्थान आणि मोगान ताका आमी मान करया सगळ्यांनी उभे राहून पाचशे वर्षे गीत गाऊ शिक्षेची माफी दिवचे देवाचे हक्क कितली बरी फातकाची दुख आम्ही धरताव तितली सड माफी आम्ही देवा नावनो सोडतेल्याव अधिक मनाने पीटर पावलू ख्रिस्त ते बापय आणि वडील मंगलोदन प्रांतसो गोवळी हांगासर हजर असल्यांक बाहेर गोवळी पेटेच्या वेळार गोवळ्या सुरोच्या कंचायका सेवा दर्मीक येथेत हजर असल्या सुनेस्तांक ख्रिस्ताच्या आणि पवित्र सभेच्या नावान लेणार व परिपूर्ण इंदुलजन्स पाठयता देखून भौभाग्यवंत फ्रांसिस आमच्या पाप सैबच्या आणि अधिक मान अधिक पीटर पावलू आमच्या सैबच्या आणि पवित्र सभेच्या बऱ्या हिता पासत देवा लागे म्हाका आता गोळी बापू इंदुलजन्स विशांत सर्तीन शिकवण आमकां दितलो मोगाळ भाव भयणीनो अप्रू आयकूंक मेळचो सब्द पवित्र सभेन इंदुलजन्स प्रत्येक जावन नोव्हेंबर म्हयन्यांत नोव्हेंबराची एक जावन आठ पर्यंत सिमित्रीची भेट कर्न मरण पावल्या पासत मागल्यार परिपूर्ण इंदुलजन्स मेळटा म्हणून त्या दिसांनी प्रत्येक जावन 2 तारखेर नोव्हेंबराच्या मरण पावयल्या भेटयल्ल्या दिसा
इगर्जेची भेट करून तांचे पासत मागल्यार ना पुरतें वा पार्शल इंडलजन्स वा पार्शल वा ना पुरतें इंडलजन्स मेळटा म्हणून पवित्र सभा सांगता आमकां हें नमस्कार सांगतात. थोड्या वर्सां आदीं पाप साहेब फ्रांसिसान काकुळटीचें वरस म्हणून परगट केलें आनी त्या वेळार ताणें सगळ्या संवसाराक सांगलें आमी पवित्र सभेचे दारवटे उक्ते करया आनी हे काकुळटीचे दारवटे हांतल्यान पाशार जावन पराजीत करून मागणें करून आमी देवातान काकुळटो जोडच्या पवित्र दारवट्यांतल्यान भितर सरोवंक ताणें उलो दिलो. आनी हर एका दियेसीन थोडे फिरगतेक विंसूंक विसपांक आदेश दिलो आनी रोमाच्या हर एका बाजलिकांत आसले पवित्र दारवटे आसात द होली डोर म्हणून थंय वयर बरयल्लें आसता. आनी अशें इंडुलजन्स मेळचे अवकाश आसात सभार, पूण थोडे पैकी एक आयसो एक संदर्भ अप्रूपणीत 500 वर्सांनी जावच्या गोळीक भेटे वेळार आनी हो संदर्भ असो आमी गडशियेत. पयले सुवातेर इंडुलजन्स म्हळ्यार कितें म्हणून म्हटव्यान तसो विवर दिवन आज आमी आपणावचे इंडुलजन्स कोणाक पट पासत आमी भेटोवयेत तें आनी कसली शर्तां आमी पाळूंक आसात तें ह्या 3 संतींचेर हांव तुमचें गमन ओडूंक पळयतां. पयले सुवातेर इंडुलजन्स म्हळ्यार कितें म्हणून पदरोहणान एक वाक्य सांगलें आनी तें अशें आसा इंडुलजन्स म्हळ्यार पदकाचें बक्षणें न्हय पूण बक्षल्ल्या पदकां खातीर देवा मुखार आमी भोगूंक आसच्या शिक्षेची माफी म्हणून पदाक बक्षलां तरी शिक्षा भोगूंक आसा. जशें कुमसारांत आपसुलुसांव दिता आसतना पदाक बक्षता तरी पराजीत करूंक ह्या जाग सांगता हें पराजीत थोडे फावटी तिकेशें गंभीरायेचें जावंक रावप तें तें एकल्यान वोट नश्ट करून दिला जाल्यार केला जाल्यार तो नश्ट बरती करून दिसयी म्हणून आनी थोडे नश्ट बरती करूंक जायना चिंत्या एकान एकल्यान मान काडला जाल्यार आनी एकल्याचो ते आमी बरती करूंक बारीक कश्ट तरी त्या मनशा विशयी थोड्यो बऱ्यो संती सांग म्हणून फाटीं धाडचें आसता. पाड उलोवन 100 जाणांक ताच्या विशयांत पाड उतर केलें पूण बरें सांगल्यार 100 जाणांक येता म्हणलें गॅरंटी ना तरी पूण एक ताचे विशयी ते 4-5 बऱ्यो उतर सांग म्हणून धाडचें आसता. पूण ताचें की व्हड गंभीरायेचीं पदकां आसात कुटुंबां बेसांकरचीं दादल्या स्त्रिये मदें वेगळा सराडो उखळोवचें विंगड विंगड कारणांनी कुटुंबां भितर हेरांनी भितर रिगोवन तांचें मन सगळें विखाळ करचें आनी आवय भुरग्यां मदें घोवा बायले मदें देस वाटाडची हें भरती करचें जाल्यार कशें शेजाऱ्यां मदें चल्लें झगडें थोडे फावटी तें कुनयेंत केसत आसतना तें कशें भरती करचें कितलें माफ मागल्यारय देवान शिक्षा भोगस पदाक भोगसिलें जाल्यारय शिक्षा एका तराची भोगूंक आसास कित्याक आपल्या नस्त भरती करून दिसय म्हणल्यार मनशाक जीव करूंक जायना तरी ताचेर होंदोन रावल्ल्यांची गत कितें तें समजून काडून तांची जबाबदारी घेजय पडटा आनी ते आपलीच आपल्याच कुटुंबाची म्हणून तांची जबाबदारी घेजय ना तर आमच्या बोगसाण्याक अर्थ ना. तशेंच हेर साबार रितीनी जल्लो नस्त भरती करून दिवचें काम अन्याय केल्ल्यान मात्र न्हय सगळ्या पवी सभा ते आपणाचें कर्तव्य म्हूण मानून घेता कित्याक तिच्या भुरग्यांनी पवी सभेच्या भुरग्यांनी केल्लो नश्ट आपणें केल्लो नश्ट अब्रिच म्हणून लेखून आनी एक उतर सांगलें तें क्रिस्ताच्या नांवान आनी पवी सभेच्या नांवान म्हणून पवी सभेच्या आनी क्रिस्ताच्या पुण्या फळाच्या भांडारांतलें जेजून कुसार रगत व्हरोवन भोग कठोर क्रूर मोर्न मरोवन आमची सडवण केल्लें तें व्हर तें काम
आनी जेजून दिल्ली सर्व कृपा आनी यत्मीक देणे कोवी सभे कडे दिल्यान जाल्यान तिच्या नांवान ही शिक्षेची माफी कोवी सभेन दिवंक कोवी सभेत एक अवकाश आसा. आनी तशें पाताक बक्षल्यार शिक्षेची माफी एका वाटेन कुलगोत्रेंत आमी ती भरती करची म्हणटा हांव कुलगोत्र आसची त्याच कारणा खातीर प्रत्येक जावन महापदकांत एक मनीस मरण पावलो आनी ताणें पदकांचे दूख दवरूं ना जाल्यार तो यमकोडाक येता म्हूण कोवी सभा शिकयता. देवसराक आनी ताच्या दुतांक म्हूण तयार केल्ल्या उज्याक वसा म्हणून शिराक फोडलेल्या म्हणून जेजू हो पारेन सांगता. पूण एक मनीस निमाणे गडये तरी मदच्या काळार तरी सोमया म्हजी कापूत कर हांवें सूख केली म्हणून वळखलो जाल्यार वळखली जाल्यार तो मनीस खंडीत जावन वाचाव जाता देवाच्या कृपेन तरी नस्त भरती करूंक ताच्यान जायना. आनी त्या वेळार ताच्या नांवान ताच्या कुटुंबाची मिसां भेटयतात बलिदानां भेटयतात त्याग करतात सॅक्रिफीस करतात पराजित करतात मागणें करतात. आनी तशेंच कोवी सभाय तांचे पासून विशेश तरान मागता आनी ते कुलगोत्रेंतल्या आत्म्यान भेटयतात. आज जाल्यारय आमी आमकां जोडूंक आसचें आमी जोडूंक आसचें हें इंदुलजन्स वा शिक्षेची माफी प्रत्येक जावन एकच आमचेच खातीर आमी भेटोवयेत वैयक्तीक तरान आमी केल्ल्या पदकांची कितें शिक्षा भोगूंक आसा तें म्हाका माफी कर सोमया हांव प्रायोजीत करता म्हणून नाहीतर मरण पावल्ल्या तांच्या एका व्यक्ती पासून आमी तें भेटोवन दिवयेत देवान ताका सलवार करच्या. आनी अशें आमकां आनी मरण पावलेल्यान एक संबंद आसा म्हणून आमी दाखयता भक्तांचो एकतार आमी मानून घेता सतमानता सतमानता भक्तांचो एकतार म्हणटा आनी हो भक्तांचो एकतार ह्या पिडयेक आमी जियेता. कसली शर्तां आसात कोणा खातीर आमी तें भेटोवचें म्हणून आमी समजल्या असो अर्थ कितें आमकां केल्लें कळीत जालें. हांव चिंता आतां कसली शर्तां आसात. पयले सुवातेर आमी पाप सायबा खातीर मागजय हे मागणें आमी दळूस केलां. आमी आमच्या पदकांची खरी दूख दरीजय आमच्याच पदकांचे प्रत्येक जावन आनी बोक्साणें मागजय. तितले मात्र न्ही आमी आमचो भावार्थ पुत्तो उसारीजय सगळो भावार्थ भावार्थाचे सर्व अट तिगो सतमानता म्हणल्यार मागण्यांत आसात त्या मागण्यांत मारिफात आमी तो उसारचो आनी जें कितें देवान उगडा पे केलां तें हांव सत मानता म्हूण सांगचें ताका सही घालची आनी आमच्या बाबाचें मागणें सोमयान शिकलें तेंय म्हणचें. पुणून आमी विसारली माफी आमच्या पदकांची केवल उतरांनी मात्र न्ही बेगीनच एक बरें कुमसार जावन त्या कुमसारा मारिफात आमची व्हड आनी ल्हान पदकां सोमयाक समर्पणूय दिवंक आसा. आतांच कुमसार जावंक जायना तरी फुडल्या 10-15 दिसां भितर खंडीत तुमकां अवकाश आसा हस्तांच्या दिसताय करतना ते कुमसारी आयच्या दिसाच्या ह्या हिंदू जल्साच्या नांवान तुमी भेटोवयेत. रघुनाथ आमोगाच्या भावनांनी भयणी न्हू कोवी सभेन दिवचे हें प्लॅनार वा परिपूर्ण वा पुरतें हिंदू जल्स वा शिक्षेची माफी जोडचे खातीर पयलें शर्त जावन आमी पदकांची दूख दर्या उबे रावया. हांव पादकी चलून जाय तर आमचो भावार्थ आमी पासारूंक जाय त्या बसत सतमंता म्हणे मान्य आमी संगता वाक्या सतमंता देवा
आमच्या गोवळ्या संगी आम्ही देवाचे परसा एक कुटांब कसे आता जमल्या देखून आमच्या सगळींच्या बापाक एका ताळ्यान उलो मारया आमच्या सगळींच्या तुझे नाव पवित्र आसा तुझे राज आमकां ये तुझी खुशी सदर आसा तशी संसारांत आसा आमचो विस्फोट तो दास आज आमकां दी आनी आमी आमगे तशें आमी शिकता आनी आमकां आतां पदकांची जराल माफी आनी इंदुलजन्सचो आशिर्वाद तुमकां दिता सदां अंकवार भाग्यवंत मरियेच्या श्रेश्ठ गोडव्या भाग्यवंत मेंगेरेच्या भाग्यवंत जुवां बावतिस्ताच्या भाग्यवंत दत्ता पेत्रू आनी पावलोच्या आनी सुमेश भक्तांच्या मागण्या आनी पुण्या वरवीं सर पदवेदार देव तुमची पाकृत करून दी आनी तुमची पात्रां उक्सून दी आनी सस्नाच्या जिविता तुमकां पावोवन दी सर पदवेदारी पाकृतार देव तुमच्या पात्रांची माफी आनी वक्सणे आनी सुटका तुमकां दिवली आनी सर पदवेदार देवासो बापासो आनी पुताचो आनी पवित्रत्व्याचो आशिर्वाद तुमचे देवो आनी सदांच तुमचे सोयेन आसो आमी Deva
तो वर्तावणो इज्रायलितांक मांडना नासले आणि ताणे त्या वर्षा कानान देशांत जाल्ली फसल खावूंक सुरू केली. देवाचें उतर हें. Thank you.
तो वडो सबार सुखा घर आणि पक्की जेजूची शिकवण ऐकूप ताचे सरशी वेताले हे पळेवनो परिस देव आणि शास्त्री आपणा इतल्याक अशे पुरपुरूको लागले हो मनीस पाक्यांक घेता आणि तांचे संगता जेवकी जेवता ह्या संदर्भार जेजून तांकांय ओपार सांगले एकल्या मनशाक दोग पूत आसले तांच्या मदल्या धाकट्यान आपल्या बापाय लागले अशें म्हणले बापा म्हज्या वांट्याक येवचो आस्तीसो इसो म्हाका दी आनी बापायन तांकां आस्त वांटून दिली स दीस गेले नात धाकट्या पुतान आपल्या आस्त बदीक पुरो विकले आनी मेळिल्लो दुडू येवन तो पयशिल्ल्या गांवाक भयसर गेलो उपरांत थंय मस्तेन जेवन ताणें दुडू पुरा विबाड केलो ताचे लागीं आसलेले सगळे हुबडवन काबार जातास त्या गांवांत एक कठीण दुपळ पडलो तो व्हड आपल्या हातांत कांयच नासतना तो व्हड अडचणीन संपडलो देखून वचून त्या गांवच्या एकल्या भाटकारागेर तो कामाक रावलो ताणें ताका आपल्या शेता भाटांत दुकरांक चलोवन धाडलो दुकरांनी गांवचो सांगोपणी गावन आपलें पोट भरता म्हणून ताणें चिंतलें तरी पूण कोणेंय ताका कांय दिलें ना शेटी ताका बूद आयली आनी आपल्या इतल्याक तो म्हणालो म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस दोशी कावन जेवन आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरता हांव आतां सुटोवन म्हज्या बापाय सोशी वेता आनी म्हणटा बाबा देवाच्या आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारलें तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्हय म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हणून एक अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सोशी फाटी भायर सरलो पूत घरांत हांव पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो ताचें काळीज सुरसुरलें धांवन वचून पुताक ताणें वेंग मारली आनी ताचो उमो घेतलो तो व्हड पुतान म्हणलें बाबा हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारलें तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून म्हणत हांव योग्य न्हय पूण बापाय आपल्या सत्राक आपोवन सांगी लागलो वेगी वसा आनी आसलेलो तो उक्तीम दबलो हाडना ताणें सया ताच्या बोटाक मोदी आनी पांयांक मोचे गेला सर्बेचो एक पाटको हाण मारा आनी कावन जेवन गम्मत करया कित्याक हो म्हजो पूत मोन पावलो तो आतां जिवान जाला सुकोन गेल्लो तो आतां पाटी मेळ्ळा अशें फेस्ताचो दबाजो सुरू जालो हेणें ताचो व्हडलो पूत शेतांत आसलो तो पाटी येवन घरा सरशी पावतना नाच आनी संगीत ताच्या कानांत पडलें सकरा मदल्या एकल्याक आपोवन कितें गजाल ही म्हणून ताणें विचारलें सकरान ताका जाप दिली तुजो भाव आयला तो शापीत पाटी आयिल्ले खातीर तुज्या बापायन एक फुटफुडीत पाटको मारला हे आयकतास तो रागान पेटलो आनी घरा भितर वचना जालो तो व्हड ताचो बापायस भायर येवन ताका बळोवंक लागलो पूण ताणें आपल्या बापायक जावन घेवन म्हणलें बाबा पळय इतले वर्सां येयत गुलाबा परी तुज्या खातीर हांव घडलो एकच एक पोटी तुजें उतर हांवें मोडूंक ना तरी म्हज्या इश्टा संगता गम्मत मारून आजून दर म्हणून एक बोकडेचें पीव सयत तुवें म्हाका दिल्लें ना पूण हो तुजो पूत तुजी सगळी आस्त कलवंतांचेर विभाग केल्लो तो फाटी आयलो म्हणून तुवें ताचे खातीर कुस्ती पाटको मारलाय पूण बापायन ताका सांगलें पुता तूं सदांच म्हजे संगता आसाय आनी म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच पूण तुजो भाव मोन पावलो तो आतां परत्यान जिवान जाला सुकोन गेल्लो तो परत मेळ्ळा देवाचे उतार हैं थाणी म्हणटात
कित्याक सभा करपी ही आमचीच काणी आमच्या सखी भितर दवरलो हे आसचो बोक्सालेचो स्पीड आसल्यार कसली अजापा जाता ती म्हणून जेजून आमकां दाखयलें आनी आमचो सखेचो भाग कसो दयाळ बोक्सणेचो तशें आमी दयाळ जायचे आनी ह्या लोकांत आनी संपूर्ण जायचे म्हणून बापाकच आमच्या दोळ्या मुखार ताणें त्या काणी रुपांत दवरला जी शिकोण उतरां मारी पदवी ती एका ओपारी मारी मात गुंडायेन समजो गोड ताणें आमकां आपुमो केल्या बोक्सणें तें मोल कितलें आनी केदो व्हडलो संतोश आनी केदी व्हडली गूण करची सदत आसा ही म्हणून आमच्या भारतांत जाल्ल्या एका गणिता मारी पात तुमचे अपेक्षिता एक हजार णवशी णव्वद आनी पांच इसवे सिस्टर तराणी मारियाक जिवेशी मारून एका तरणाट्यान बासारतान व्हडण घालून सुमार पन्नासांनी चार कोटी सुर्येन कोसावन लगड काडले पण ही ताका लढलो पयशे घेवन सुपारी घेवन तिका काड ना कित्याक ती ग्रेस्त धनियाच्या पयशे दिवन वाडीक विशेषतः लोकांक लुटच्या त्या दुर्वादीक मनशाच्या सूचना प्रमाणे येवन तिका ताणें लगड काडलें इकरा वर्सां जळील जाल्या उपरांत एक कोटी सिस्टर राणी मरेची बैण सेल्फी पॉल आनी तेची आवय सांगाता जैलाक येतात सुमंदर सिंगाक मेळटात आनी दोन दीस भारतांत राखी बंदन असो दीस सेल्फी पॉल सिस्टर ती कोसलो सुमंदराच्या हातांत राखी बांदता आनी म्हणटा भावा तुका आमी बोक्षी ना ताका भावा म्हण आपयलेंच ताचें अंतरमणां उरलीं ती कित्याक आयल्यान कितलें दुसरो आयल्यान बी म्हणून दाखोवलो उरलो मनीस तितून आसलो ज्ञान आसलो आपणाक भाव म्हूण घेतलें मन ताचें मन चडस कळवळ्ळें कितलें मात्र न्ही राणीमरेच्या आवयन ताच्या हातांत उमो घेतलो म्हज्या दुयेचे रगत पडो पवित्र जाले आपल्या हातांचो हांव उमो घेता तिणें उमो आनी तिणेंय बक्षिलें आनी ताच्या उपरांत ती मध्य प्रदेशाच्या गव्हर्नरा सशेन गेली आनी म्हणाली तुमचे कडेन उपकार मागता आमच्या पिणीक दुशी मारून जैलां बसल्या सुमंदर सिंगाक आमी बक्षिलां ताका तुमी सोडीस कितें सगळें करून साध्य आसा तें तुमी करून ताका जैनाचो भायर काडी सांगी उतर आयकलो गव्हर्नर ही जावन ताकातलो न्ही म्हणलें तुमकां क्रिस्तांवांक मात्र कळटा बोक्सूचें म्हळ्यार कितें म्हणून तुमी सांगिल्ल्या प्रमाणे म्हजे सगळे प्रयत्न हांव करता म्हणून ताणें वासांनी दिली म्हूण सोबीत उतरां पेपरांनी पुराय दाट अक्षरांनी दाखोवन आयली दवर मुखले कडीत तुमी जाणा गावतलो ताच्या नांव हो सुमंदर सिंग जैलांत हांव भायर आयिल्लो होच मनीस आसा अजून ती येता तरी पयिल्लें गेल्लें केल्लें काम ताणें वचून राणी मरेच्या घरा वचून तिच्या बापायची आंतुर्णा रस्त्या मांद्रे रस्त्या उठोवलें बापायची सेवा करची आपल्या भाव म्हणलें ताणें आनी आपण तशें जालें ह्या वर्सो खूब म्हणून ताणें तो आसा पर्यंत त्या बापायची साखरी केली दुसरें सदां न्हिदल्या बरी ताणें जिवेशी मारिल्ल्या त्या जाग्यार वचून दिव्येर करून फुलां करून मागणें करचें म्हजो राखण करूं म्हणून म्हजो आंच सरकारता म्हजे कडेन विनंती करता म्हणून तिचे मारपाक ताणें मागणी घडोवची कितलें कितलें विचारलें पुलिसांनी अधिकाऱ्यांनी तुका कोणें धरलो कोणें तुका बसवडलें ही कलगड करून ताचें नांव सांगूं ना हांवें जाणा असो केलां की सूख म्हजीच म्हाकाच तुमी शिक्षा दिली त्या प्रमाणेचें हांव नांव सांगना म्हणून ताणें आपणाचेरच
ये सूट बिखरे तो मुझे इसे नो होए कि चला जेबु पर आता मैं एक तरह दूसरे अवस्था नो विरसना प्रत्येक साल देवा पड़े राज जल गए ये परिस्थिति उनका चरमारी पाठ जल है ने बरे को बक्सा ने दियों को हम ना वाट द पहली से जिसु क्रिस्ता बक्सिया तुम का ये बक्सा ने मेल करे तेरा की जरूरती करे ना का तुम की जरूरती जाऊं चिना तुम प्रासिरा ते जान का शिरवाद दिया ये वो प्रासुमियां संगी अरे तो सो अगर तुम वो पाए कि भी बहुत सी हो लोग आज वहाँ जा रोहन रागात जाए कि तीसरी वो पार कोई भी वो पार सुकून मिल जाए वो प्रेश दूसरी वो पार सुकून मिल जाए नाने अरे तीसरी वो पार सुकून मिल जाए पुताश दो का पुताश एक लो गारा सुन सुकून लो एक लो भाई रो सुन सुकून लो एक लो अजरत का मुझे जब वोट नेकलो सुन सुकून लो अनेक बच्चा अभिचार मनोभाव का रूप सुन लो एक लोग घर आसुन बाबा एक लोग पैसा सुन लो अनेक लोग पैसा सुन बाबा लानिया सुन क्या वो परिची गुनाई हम चर्चन की कुछ में जो जाए फिर हम का ये लिसाम दिना फिर ऐसा फिर आमी तीनी पात्र चलो हम का वो बोले आप बोले आमचे आदर्शित बापय देखून आमकां खंयसर वचूंक आसा तें त्या बापायक पूण आमी शिकर जाय आमी त्या सर्तीच्या बापायक पूण जायसी विस्फोट तें आनी त्या आमच्या मुखार रावून आमचे मुखार कळयसी काय तरेचा म्हजे कोण म्हजे शिकून म्हज्या सर्तीच्या बापायक पूण आसा किंवा दुसरें आमी पळयसी त्या बिचीक पुता पळय आमी आमच्या रक्त मासाच्या वडणेक लागून आशा खुशेक लागून दोन दोळ्यांक लागून हेरांचो वांटो घेवन तरी आमचो वांटो घेवन विभाड केला ती कोणेंगी जोडिल्ले पयशे कोणेंगी जोडिल्ली आस्त ती आमकां मेळ्ळी पूण आमी खऱ्या रस्त्यान विभाड केल्या ती आनी विभाड केल्या उपरांत कितें वृत्ती करून दिवन आमी काळ्या आसा तें विश्लेशण करीत आमच्या काळजांत आनी बोक्सांनी म्हाका जाय बाबा तुजेर आनी देवाचेर हांवें पा आदार केलें एकामेकां लागीं आनी देवा लागीं सूर कोण करचे ही परिस्थिती तो मला भाव आमी रुपार करचे तिसऱ्यान घरा आसून चक्कडकट जावन सांगून करनासतना रावचे बापाय समोर करतावन सांगून करनासतना रावचे घरा बसतना सोसो द्वेश करचे जायते आसा प्रत्येक जावं शास्त्री मनाशास्त्री म्हणटात स्वादाक तेय म्हणटात एक दप आनी एक स्त्री लग्नाक विंगड वेगळी जाल्यार वेगळो सात जाती वा विच्छेदन वेगळी जाल्यार पांचशे पुरो द्वेश बारीस कश्टांनी क्षमा करून जावं सोडलो आणि कसूनचे पैसे एकामेकांक पारी म्हणून घेवन एकामेकांक दुखोवन एकामेकांक कितें दुखोवंक जाता तें दुखोवन पळोवंक जाय आनी हांवें कळ्या गांवांनी कळ्ळें आयकल्लें आसा कळ्ळें आयकल्लें आसा सडावत एकामेकाचे जिणींच नास करची परिस्थिती कोण लग्नी आसली ती युक्ती विकाळ विघड वचून एकामेकाचे दुस्मान जाल्ली आनी जीव कडले घराड जातले आसा इतली मात्र न्ही घरा रस्त्या हेरा मनशांनी भोवतुका बरी रितीन सजयल्ली आसा नायकां बरे बरे भुरग्यांक नेणट्यांक कांय करून काम नातल्याचेर मक्रम कर उलोवण्या दीस चिंतडे फोटी भुकून ह्या नाका जाल्ली मुक्ती मुद्रां उलोवन काळीस देसांत जावचे तसली पुत्रां आनी मनोभाव वा नटके बरे करून आमी त्या घरांत आसल्या पुता परिस करता तो पूत भितर गेलो न्ही त्या दीस जेवणाक बापायना पळयलो तो तुजो पूत पुत्र तुजोय बाव म्हणून सांगलें आमी नेणा ताणी जर त्या दीस रावया सम्यान ते समोर ते आमी हरियेतल्या ताका साथ दिसय ते आमकां सावस मारून सोमी सांगता कृष्ण भावर आनी भयणीनो आमी ह्या तिनी पात्र जाय पळोवन आमचे तिणें बरोवन पळोवन आनी खरेंच
वचन रावता ते फोडता जशे इज्रायलितांनी त्या गावचें फळ केलें 40 वर्सां पयलीं केल्या उपरांत आनी कानान गांवचें फळ केलें त्या मैदानांत केलें आनी ते सेटल जाले थंयसर गांवांत रावप सुरू केलें तशें आमी देवाचे राजाचें फळ खावन योग्य जायचें देवाच्या घरांत रावप योग्य जायचें गरज अशी करपाक त्या दिसाचे वेळार मागीर Amen.
पहिला ती शांती केल्या शिवाय तुझ्या मुखात केली घेऊन आम्ही येणं येणं तुझ्या पुत्रा दिसून आमच्या शिकया देखून हे बलिदान तुका घडयता सगळ्या आमच्या भाव भयणी संपावून बोक्सून आणि कवचे पुणितांची बोक्साने मागून तुझ्या कृपे एकामेका लागी आम्ही शांती करता तर या शांतीच्या जे जुन्यात आम्हा सुमेस्ता बराबर करताय तुझ्या बेहेर ते म्हण आम्ही मागता तुझ्या पुत्रा येशूचे नावी सर्वे स्वर तुमचे सर्वे असो आणि म्हणे तुम्ही समेस घेयात आणि हांतले घेयात
ई मुझा रक्त की खास नव्यानी सस्नी करण के अंदर पाप का जो बक्सन है मेरे चार तुम चे पसो अने समय इस मंच ना पसो के वालों के लिए ये मुझा थोड़ा सा करा Thank you.
ने कोरा संभाल तुझे तेरा भरोसा लेता है सस्ना चा सस्ना के तुझे शांति सदा का तुझे समय आसो तुझे इस आसो एक अपेक्षा शांति दिया Thank you.
आणि पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचे देव आणि तुमचे सोबत सदा असो. ओ समया ख्रिस्त शांते तुम का धरता पासत आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ता लागी आम्ही मागिया ताणें म्हणलें हांव पुनर्जीवनपणानी जिवीत म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सत मानता तो सस्नाक मरचो ना.
सोम्या तुवें मेल्ल्यान जीवन केल्यान आमच्या भाव भयणी सस्नीक जिवीत दी. आपले पाप रडल्या सोराक तुवें सर्गा सर्ग बसयलो. आमच्या भाव भयणी तुज्या राजान की आमच्या भाव भयणी पोवी स्नाना वरवीं नितळ केली आनी पोवी तेलान तांचेर मोर मारली. तुज्या भगवंताच्या जम्यांत तांकां एकठांय. आमच्या भाव भयणीन तुज्या कुडी रक्ताच्या पोवी तेलान पोसली तांकां तुज्या सर्गी जेवणा बसय. आज मरणाच्या हांतुळण्यार आसलेल्या भावार्थाचे बुजवणेन आनी सस्नीक जिविताच्या भरवशान धीर दी. आमकांय बऱ्या मरणाची कृपा लाभय. सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. सोम्यान शिकयल्ले मागणे सांगता म्हणया. सर्वेश्वरातं कालाभय आणि निरंतर प्रकाश तांचे पाहिजे. सर्वेश्वरातं कालाभय आणि निरंतर प्रकाश तांचे पाहिजे. मुझे कर सुझे पाव भी मोदी सुना सो विषे सर्वेश्वरा सोम्या दयेन आयक मुझे मागणे आणि मुझे बाप तुझे शिरहावणे. सरस्पर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू. प्रार्थुया सरस्पर आवे तुझे लागी प्रार्थाव. तुझे मेल्ल्या साखरांची काकूत कर. तांच्या करण्याची शिक्षा तांकां दी नाका. कित्याक तुझी खुशी पळोवन तांकां मन आसले. खऱ्या भावार्थान हांगा तांकां भावार्थेन तां एक वटयला आनी तेच परी तुजे काकुळटीन सर्गीन देवदूतांच्या वरान तांकां स्वागत मेळो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सासणाचो विशेव आमेन.
प्रार्थुया सोमिया तुझा सेवकाचे आणि सेवकींचे आत्मे पदकांच्या सर्व संकलितले सुटई म्हणून आम्ही तुझ्या लागी मागताव. पुनर्जीवनपणाचे महिमेन तुझ्या भक्ता आणि विसणाऱ्या सोवे नव्या जीवितात आणि उठाशे कर. ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी Namaya.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्म तुमचे आशीर्वाद घालो पुत्र आसो में आशीर्वाद